म्हजें नांव गजानन तिळवे. आमी आज अंजुनच्यान हांगा चिमेल गांवांत येयल्ले आसात आनी जो हो युनिटी मॉल ह्या सरकारान हांगा बांदपाचो प्रस्ताव आसा तेजो विरोध जे आज आमचे चिमेल गांवचे लोक करतात तांकां सपोर्ट म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसात. म्हाका याद जाता की थोडेच दीस पयलीं 15 नोव्हेंबराक तुमकां खबर आसतली की ह्या सरकारान एक मोठ्या तरेन भगवान आमचो बिरसा मुंडाची जयंती साजरी केली. पूण खंय तरी आज म्हाका वायट दिसता की आज आमचे जे भाव आसात, जे ट्रायबल आसात, जे भाव आसात तेंचेर आज खंय तरी एक अन्याय जावपाक लागला. हो सरकार खंय तरी जेची येदी व्हडली जयंती करता पूण तेजे जे विचार आसले ते विचारा खातीर तो झगडलो आनी ह्या देशा खातीर ताणें आपलें बलिदान दिलें. भगवान बिरसा मुंडा तेजे आज खंय तरी विचार ह्या सरकारान सायडीक उडयल्ले आसा आनी ज्या तरेचे प्रोजेक्ट आमच्या ह्या ल्हानशा गांवांनी हाडपाक लागल्यात खंय तरी जे एक आमचो पर्यावरण आसा तेजें एक डिस्ट्रक्शन करपाचो जो पूर्ण कटकारस्थान हो सरकार करता हेचो आमी हांगा निशेध करता. 4 तारखेक जी जशें आमचो मित्र अजयान सांगलें की हांगा एक सभा जातली. 4 तारखेच्या सभेक हांव सगळ्या ऑपोजिशन लिडरां कडेन मागता, पॉलिटिशनां कडेन मागता की तुमच्या मदले जे डिफरन्सीस आसा ते सायडीक दवरात आनी सगळे जाण आमी हांगा येवयात आनी आमचो जो सपोर्ट आसा हो पूर्णपणे ह्या आमच्या गांवकारां वांगडा दवरुयात. धन्यवाद. कितें बाबा तुमी म्हणलें पळय ऑपोजिशन युनिटी हें सायडीक दवरून तेणी सगळें ऑपोजिशन युनायटेड येवचें म्हणून. ही पळय ती युनिटी जायना ती गोंयांक कितली पासून घातक जाता दिसता. म्हाका दिसता कितली घातक जातली ती आमी ह्या ZP इलेक्शनाक पळयल्या. खंय तरी लोक सरकाराच्या विरुद्ध उलोवपाक भिवपाक लागल्यात. कारण आमी जेन्ना ह्या फावटी प्रत्यक्ष सरकाराच्या विरुद्ध इलेक्शनाक देंवले आनी ज्या तरेचो प्रेशर सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आसतलो, आमदारांच्या माध्यमांतल्यान आसतलो, हो खंय तरी लोकांचेर हाडपाचो प्रयत्न जालो, खंय तरी पयशांचो वापर जालो आनी ह्या गोश्टीच्या कारणाक लागून खंय तरी ती युनिटी जावपाक पावली ना. पूण म्हाका एक आशा आसा की खंय तरी सगळे जाण आपल्यो डिफरन्सीस सायडीक दवरून वांगडा येतले, एका प्लॅटफॉर्मार येतले आनी 27 ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक घरा धाडटले.